Vasco MLA Krishna Salkar honored Swapnil for securing first place in the Street Model Championship and winning the All-Over Championship trophy at the ICN India competition in Telangana. Salkar, who also heads the Goa Bodybuilding Association, emphasized the expanding opportunities for youth in natural bodybuilding and its importance in fostering a fitness-oriented lifestyle. So first of all, thank you म्हणून सोदता दाजीबाई की तेणेन माझ्या हार्डवर्का खातीर म्हाका खूब एप्रिशिएट केलेलो आसा. असोच आमच्या खुबशे भुरगे आसा तांकां अशी ड्रीम आसता की आमकां असोच व्हडले व्हडले लिडरा कडल्यान सपोर्ट मेळचो, एक गायडन्स मेळचो, एक खंयचो एथलीट पयशां खातीर करनात, तेजो एक ड्रीम आसता, तेजो एक पॅशन आसता म्हणून आमी करतात. सो जेन्ना आमकां अशे व्हडले व्हडले लिडर्साचे आमकां जेन्ना सपोर्ट्स गावता तर आमकां अशें दिसता की बाबा आमी जें कितें करता तें बरें करतात आनी ह्या मार्गान आमी जर फुडें सरले जाल्यार असो आमकां खूब सपोर्ट गावता. सो हांव थँक्यू म्हणून सोदता दाजीबाई की तेणेन म्हाका इतलो एप्रिशिएट केलेलो आसा म्हाज्या हार्डवर्का खातीर. हांवें जेन्ना स्टार्ट केलेलें तेन्ना कोणाक खबर नासलेलें की हांव बॉडी बिल्डींग करपाचो आसा. सो लायक 2 इयर्सा खातीर हांव सारको अंडरग्रावंड गेलोलो, वर्कआवट करतालो, म्हाजें डायट पळयतालो आनी म्हाका हेणें डायटा खातीर खूब हेल्प केलेलो आसा. आज खूब बरें दिसता की आज आमचो वास्कोचो एक तरणाटो स्वप्नील दावरे खंय तरी आज आय कम्प्लीट नॅचरल ह्या स्पर्धेन जी हालींच शमशाबाद तेलंगणा हैदराबाद जाल्ली आनी तातूंत तो ओवरऑल चॅम्पियन म्हणून डिक्लेअर जालो. म्हणजे खरें प्रोफेशन ताजें आशिल्लें डान्सर. आमी सगळे स्वप्नीलाक एक डान्सर म्हणून वळखता आनी गोंयांतलो एक बऱ्यांतलो बरो डान्सर म्हणून ताजें नांव आशिल्लें. म्हणजे डान्सरा भशेन एक मल्टीफॅसेटेड पर्सनॅलिटी कशी आसता तशें डान्सानूय तो नंबर 1 आशिल्लो. मागीर खंय तरी तो फिल्म प्रोडक्शन थंय काम करपाक लागलो आनी हालींच एक मुवी म्हाका दिसता ताणें तातूंत काम केलां जे हांगाच कस्टम ऑफिसर जो आशिल्लो वस्तांव फेर्नांडीस ताच्या ट्रू लायफ स्टोरीचेर एक पिक्चर आसा. तातूंत नवाजुद्दीन सिद्दीकी हाणें लीड रोल केला आनी त्या लीड रोलान पसून आसा पूण एक कंप्लीट स्विच ओवर करून ताणें खंय तरी आज ह्या प्रोफेशनल बॉडी बिल्डींग प्रोफेशनान पसून फर्स्ट एटेम्प्टाकूच ओवरऑल चॅम्पियनशीप ताणें घेवन म्हाका दिसता सगळ्या वास्कोकारांक प्रावड केला. आज सगळे वास्कोकार बॉडी बिल्डर्सांक प्रावड केला आनी वास्कोकारांकूच न्ही जाल्यार गोंयच्या पसून प्रत्येक जाणांक जो इन्स्पायर जाता एक बॉडी बिल्डर जावपाक तांकां प्रावड केला. हांव खूब हॅपी. हांव ताका सांगता की ताका हाजेय फुडें कितें सपोर्ट जाय पडटलो ताजे खातीर आमी ताजे फाटल्यान आसतलेच. पूण हांव ताजे बरोबर हांव संगीताकूय खूब ताजी मिसेस तिकाय हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक एक बॉडी बिल्डर्स कशे तरेन बॉडी बिल्डींग करता तें आमी जाणा. ताका खूब हार्डवर्क आसता. आमकां एक बॉडीच दिसता पूण ते बॉडी फाटल्यान कितें स्ट्रगल आसता ताजे कितें सॅक्रिफायसीस आसता त्यो म्हाका बॉडी बिल्डींग एसोसिएशनाचो प्रेसिडेंट जातकूच कळ्ळो. सो एक बॉडी बिल्डराक हें खूब गरजेचें आसता की आपली घरकान्न नाल्यार आपले सपोर्ट कोण तरी जो आपल्याक वेवस्थीत टायमार डायट दिवपाक हें जाता. आनी त्या खातीर हांव संगीताचें खूब अभिनंदन करता की एक पर्सिस्टंटली तें आपल्या घोवा फाटल्यान रावन ताणें वेवस्थीत ताका डायट दिवन म्हणजे आज एका नॅशनल प्लॅटफॉर्माचेर ताका एक सक्सेस मेळ्ळा. हांव ताका परत एकदां खूब शुभेच्छा दिता आनी हाजेय फुडें बरी बरी मेडल्स आनी आमचे वास्कोचें आनी गोंयचें नांव ताणें वयर काडचें अशें हांव मागतां. थँक्यू सो मच सर.